बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जाकोबाचे पत्र अवस्वरी 17वी वळो जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 17. हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन ते देवून येता. वय मगचनो देव सर देण्याचो दातार जावन आसा. आमकां विविध देण्यांनी भरता. त्या सुमी आमी आज हजार जाल्या परत एक पोटी दिंबी गेल्या. त्या सुमयाक आमी आराधन करया, नामान करया. गव्या आमी अपुर्बायेचें गीत आमच्या नव्या बुकांत 822 पेज 31. आराधन आराधन. आराधन आराधन स्वादिक सक्रमेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रमेंता. भक्तीन माना कालत्या काळसा करता तुका नामान, करता तुका नामान. जिवीत सोंड जावन आमचे मदें जरा सोम सदुई सर देण्याचो दाता आपणाक आमकां दिल्लो ताजो सांगात आमकां दिवचो. ताची कृपा आमकां दिवचो. ताजे समोर आमी आसा. ताका मान कर, आराधन कर. ताचेर एक दिनी ताची कृपा आमी मागया आनी जोडया. आराधन. जिविताचो बुंडो तूं आमकां मोगासो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो बुंडो तूं आमकां मोगासो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां. हरी एक दिसा भोगच्यांक तुका आमी यात्रेता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रमेंता. आराधन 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 स्वादिक सक्रमेंता. भक्तीन मना कलत्या काळजा करता तुका नामान. भक्तीन मना कलत्या काळजा करता तुका नामान. करता तुका नामान. आमच्या सुमयाक आमचो उजवाड जावन आमचे सगळें सदांच आसो आमकां उजवाडान चलोवंक फावो करचो. ताची कृपा दिवन ह्या संवसारान जियो. विविध देण्यांनी आमकां भरून वय आमकां ताच्या महिमे खातीर रासा खातीर वापरचो तो जावन आसा. ताका मेळोवंक आमी आयल्या. ताचे सुमे वेळ करसूंक आमी आयल्या. त्या सुमयाक आमकां मेळोवंक आयिल्लो तो ह्या सक्रमेंतान खरोच जरा आसो आनी आमकां पळोवचो, आमचो मोग करचो. आमकां जाय अशी कृपा आयच्या दिसा दिवचो तो. ताची शांती, ताचें समाधान, ताचेर एक दिनी आमी भोगया. ताच्या झरपणांत आमी रावया. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावसो. समाधानेसो प्रकाश फांतोसो. संवसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावसो.
समाधाने सो प्रकाश पावतो सो तुका मेळो काशेता आत्मीक सकतला लेता तुका मेळो काशेता आत्मीक सकतला लेता हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकता आराधा आराधा स्वादी सक्रामेंता आराधा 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 स्वादी सक्रामेंता मुक्ती मना कलते काळजा कालत्या काळजा करतां तुका नमन भक्ती मना कालत्या काळजा करतां तुका नमन करतां तुका नमन हालेलुया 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 सम्या सर्मान होगळा फावसल्या सर देण्यांच्या दातारा तुका दान मान आणि महिमा हालेलुया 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 we worship you we adore you Lord we glorify you we bless your name hallelujah hallelujah Sacramenta Oi magal bhona ani benino Sor denian so datar zauna som su sume amche मध्ये जरासा तकारादान करचे आमचे केदें वर्ते भाग आणि आज आयचे या विशेष दिसा मार्चाची 8 तारीख इंटरनॅशनल विमेन्स डे अंतरराष्ट्रीय स्त्रियांचो दिवस आज ह्या दिसा तकारादान करया समेस भाव भयणी सुवे मेळोन प्रत्येक तरान स्त्रियां सुवे मेळोन कित्याक आमच्या जिवितांत हर एक स्त्री देवाचें देणें जावन आसा जावं ती आवय जावं ती भयण जावं ती आमची इश्टीण वा शिक्षकी धर्मीक भयण वा खंयच्याय रितीन स्त्रियांनी आमच्या जिवितांत जे कितें महत्व वा पात्र तांणी खेळ्ळां तें सगळें देवाचें देणें जावन आसा देखून ही एक स्त्रिये पासत आमी आज देवाक अर्घ्यां दी जाय देवान दिल्लीं देणी म्हणून वळखून हर एकल्या खातीर आज आमी मागया हर एक स्त्रियाच्या देण्या खातीर आज देवाक आमी अर्घ्यां दिवया एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया तो देव देण्यांचो दातार हर एक संपूर्ण देणे आणि हर एक उत्तम दान ताचे तावन मात्र आमकां मेळटा आमच्या जिवितांत आवय तावन धरलेले हर एक स्त्रियेचो पात्र आज नियाळून तांचो आधार नियाळून देवान आमकां फावो केल्ल्या व्हडल्या देण्या खातीर आज सका देवाक अर्घ्यां दिवया एका मोनान काळजान देवाक अर्घ्यां दिवन आमी गावया हें गीत ताळयो पेटून देवाक ताळे आमचे उबार आमची मोना काळजां उबार समेस्त सवय मेळोन आज देवाक अर्घ्यां दिवन ताची स्तुती करया B61 पेज 68 ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हासून नाचोन आनी दलोन गायता व्हडवल्लासान ताळयो पेटून देवा ताळे ताळे आमचे मेळोन हासून नाचोन आनी दलोन गायता व्हडवल्लासान Hallelujah, hallelujah,
हालेलुया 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 हालेलुया. आम्ही सुन्याची कळसा खरी एकली नका मोगाची खरी एक भाव बहिणी प्रत्येक नास स्त्रियांचो दिवस आमी आचरण करतना हरी एक स्त्री देवाक मोगाची जावं. देवान रचलेली रचना ते आमच्या जिवितान दिल्लें वर्तें देणे देवाक आज सांजचे खातीर आमी देवा कडे दिवया स्तुती करया नांव हाडया. तुझी पुरजा मी इस्रायेला बरी तुका चड मोगाची अस्कता मी तरी सोम्या तुझे संगी वळवंतांनी वळती. तुझी पुरजा मी इस्रायेला बरी तुका चड मोगाची अस्कता मी तरी सोम्या तुझे संगी वळवंतांनी वळती. ओढा मोगान तुवें आमकां राखलाय सोम्या विघ्ना अनवारांतली तुझे महिमे गितां आमची काळजां मोनाम सदांच गावून दे. काळयो पेटून देवा काळ्याम शिवबा आमचे मेळोन हसून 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 आनी धलोन गायतां व्हड उल्हासान. हालेलुया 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 हालेलुया. कळी बिडून निरंतर देवा कडे नेवया स्तुती करया देवा थंय संतोष पावया. सर्दणी दिवन सदैन तर कृपा विविध जनांचो आमकां आधार दिल्लो ह्या घडये पर्यंत आमकां चलोवन व्हेलो. सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या काळजान एक मौनान काळजान ताका स्तुती करया ताचे थंय संतोष पावया. भक्तीन तुझे उचित हजर जाऊन आमी तुका आमी मान करता. भक्तीन तुझे उचित हजर जाऊन आमी तुका आमी मान करता. विस्मिता ती तुझी नियाळ दिसांनी राती स्तुती तुझी गायता. विस्मिता ती तुझी नियाळ दिसांनी राती स्तुती तुझी गायता. मोगान तुझ्या पेटोन वैभव तुजो वर्णून काळजां आमची गावून दी. मोगान तुझ्या पेटोन वैभव तुजो वर्णून काळजां आमची गावून दी. दैवीक तुजो प्रकाश सर्गीत हांव सर्वांचेर सदांच फांत कोन दी. ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हसून हसून आनी धलोन गायतां व्हड उल्हासान. ताळयो पेटोवन ताळयो पेटून देवा ताळे आमचे मेळोन हसून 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 आनी धलोन गायतां गायतां व्हड उल्हासान. हालेलुया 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 हालेलुया. कितलो बरो समय आमचो कितली विविध देणी ताणें आमकां दिल्यान. सबार बोडी ह्या देण्याचो आमी उपयोग करता फायदो जोडता पूण देवा कडे दिवंक उपकार आठोवंक आमी विसरता.
आज सेवन आमकां अवकाश दिलो त्या देवा खातीर त्याच्या मोगा खातीर आमी ताका अर्घ्यां दिवया आनी आमी प्राचीत काळार आमी आसा कृपेचो काळ देवाची कृपा आमी नियाळून तूं आसा आनी ह्या दिसांनी सर्गींच्या राजा विशयंत जायत्यो संगती आमी नियाळून आसा आमच्या वांजलांत सुवार्थेंत मिसा वेळार मात वचो वांजला वचवर 30:3 वळू आमकां सांगता सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी उपरांत सक्कड चड संगती तुमकां मेळटल्यो. Seek first the kingdom of God and His will, and the rest will be added to you. लुकाचो वांजला आमी काडल्यार 17वा वचवर 20 आनी 21 वळ. Luke chapter 17, 20 and 21. जेसू आमकां बरें करना पुरबयेन सांगता देवाचें राज खंय आसा गे म्हणून देवाच्या राजाचें येणें. Luke 17, 20 and 21. देवाचें राज केदळा येवंचेर आसा अशें म्हणून फरिसेवांनी जेजूक सवाल केल्ल्या वेळार तो तांकां जाप दिवन म्हणालो देवाचें राज दोळ्यांक दिसचे बरी येना वा पळय तें हांगा आसा आनी पळय थंय आसा म्हूण कोणीय म्हूण आसना कित्याक देवाचें राज्य तुमचे मोदेंच आसा आनी हे कडेन अशें बरयलां तुमचे भितरच आसा. द किंगडम ऑफ गॉड इज विदीन यू. आनी आतां मोगाळ भवान मेनी देवाचें राज आमी सोदी जाय आनी हें देवाचें राज खंय आमी सोदचें आमचे थंय पयलें आमचे भितर. तरी हें देवाचें राज कितें आमकां रोमाकाराच्या पत्रांत वचवर 14-17 वळू स्पश्ट करून जाप दिता. देवाचें राज म्हळ्यार दुसरें कितेंय न्ही. रोमन्स चॅप्टर 14-17. देवाचें राज म्हळ्यार रोमन्स चॅप्टर 14-17 देवाचें उतर म्हणटा कित्याक देवाचें राज्य खावच्यात आनी पियेवच्यात आटापून ना. बगार नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात ते आटापून आसा. पळयात 3 शब्द थंयसर वापरल्यात. फाटल्या दिसांनी हांव नियाळ करतना म्हाका एक विशेश नियाळ आयलो देवाच्या राजा विशयी. हांवें आयकलें आनी म्हाका भोगलें देवाचें राज म्हळ्यार हेंच नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यात आटापून आसा. आतां नीत म्हळ्यार कालें इंग्लिशान म्हणटात रायचियसनेस. रायचियसनेस वा नीत म्हळ्यार आमी आनी एका शब्दान म्हणये नितीवंत. नितीवंत जिणी दिवंची. नितीवंत म्हळ्यार कितें आमकां कोणाकी नितीवंत जावंक जायना पूण देव आमकां नितीवंत करता. देखून रायचियसनेस नीत म्हळ्यार रायट रिलेशनशीप विथ गॉड. देवा थंय एक बरो आनी खरो संबंध रचून हाडचो. खरो संबंदांत आमी जियोवचें देवा थंय. दॅट इज रायचियसनेस. तें नीत. दुसरें पीस. पीस म्हळ्यार समाधान. आमी थोडे पटी चिंता समाधान म्हळ्यार आमकां समस्या नजो एब्सन्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स और दुसरें कितें ह्या संवसारांत कंत बेजाराय आसाच ते जेजून म्हळां. एब्सन्स न्ही. समाधान म्हळ्यार प्रेझन्स. प्रेझन्स ऑफ गॉड. ह्या सगळ्यो संगती मदें जर तर आमी देवा थंय संबंध दवर नासाव तर देवाचें समाधान आमच्या काळजांत आसतलें. आनी हाका हेब्रेय भाशेंत एक शब्द वापरला समाधानाक शालोम. शालोम म्हळ्यार ताका एक व्हडलो अर्थ आसा. शालोम म्हळ्यार होलनेस ऑफ गॉड म्हणटात. संपूर्ण शांती संपूर्ण भलायकी. आनी शालोम ह्या परी आमी जियेल्यार द सिकनेस will not touch you. तुका पिडा आनी तुका आपडूंक सकना गे. म्हण तसलो संबंध तुवें देवा थंय आसा केलोय तसली शांती घेवन तूं जियेलोय. आनी तिसरें जॉय इन द होली स्पिरीट. पवित्र आत्मो दिता तो संतोष जियोवच्यान संतोष घेवच्यान तो आटापून आसा. देखून देवा थंय जियेतना हाका आनी एक करता इंग्लिशान म्हणटा फायंडींग डिलायट इन द लॉर्ड.
देवातय संतोष पावचे, हेर संगतीतय न्हय, संवसारांतय न्हय. कित्याक देव देण्याचो दातार आनी देव आमी खरो संबंध ताचे ते आसा करतना तसली शांती आमचे ते आसा करता, तसली भलायकी आमचे ते आसा करता आनी तसलो पवित्र आत्म्याचो खरो संतोष संवसारान संतोष ना. तो तात्कालिक. जे कितेंय संतोष आमी म्हणटा संवसारान मेळटा, खंयच्याय रितीन मेळटा, तो तात्कालिक. पूण देवातय मेळचो शाश्वत. ओन्ली होली स्पिरीट कॅन गिव यू. देखून 3 शब्द देवाचें रास म्हळ्यार नीत, समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष. देखून जेजू 8 बगींत अशें म्हणालो, 5वा वसवर 3री ओळ मातेवस वांजेल, मॅथ्यू chapter 5 verse 3. पहिली भागी ती, पहिली भागी आउट ऑफ 8 beatitudes पहिली तो म्हणालो, आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली भागी, सर्गींचें राज्य तांचें. दुर्बळी म्हळ्यार कालें कांय नातल्ली म्हणून न्ही, पूण देवाचेर होंदोवन आसची, आपणाचेरच न्हय, आपलीच खुशी करची न्हय, बगार देवाचेर होंदोवन त्या देवाच्या राजांत वा त्या देवाच्या रासांचें तें आसा कर देवाच्या आदारान कृपेन जियोवचें. तर मगाळ भावा आनी भयणी, एक वर आमचे दोळे आमी धांबया. आमी सोम्याक आशे जाय, सोम्याक ताणे जाय, सोम्याक बुके जाय. सोम्या आशेता ह्या कृपेच्या काळार आमी चड आनी चड ताका लागीं सरचे, वळखचे आनी ते देवाचें राज आमचे कर आमचे भितरच आसाचे. आनी तो राय जेजू देवाचो रास राय तो आमचे थंय आसतना आमकां कितेंच आसना, भंय ना, भिरांत ना, पिडा ना आनी दुसरें कितेंय आमकां आसा सगळें सोडून येता. तर आमी आमकां समर्पण करया आनी मागया, सोम्याक आमी ताणेवया, आमचें समर्पण करून घेवया. आमी गीत E47 सोम्या तुका. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वसो आमी, तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच उतरान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुज्याच उतरान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो. तुज्याच उतरान, तुज्याच उतरान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्याक सांगया आमी, तुज्याच उतरान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. पळय देवाचे रास म्हळ्यार आमचे थंय आसा, आमचे भितरच आसा. तो देव आमचे थंय जियेता ना, तो देव ह्या सक्रामेंतान करूचो आसचो, सक्रामेंतान रावोंक तो आशना. बगार आमच्या काळजांत मनांत आसा रावोन आमकां भलायकी दिवन, आमकां बरीं करूं, आमकां ताची कर, ताच्या महिमे खातीर आमी जियो, ताच्या रासा खातीर ती नीत, तें समाधान, तो पवित्र आत्मो दिता तो संतोष घेवन जियो, तो आमकां फावो करता. आमकां भेटोवया जगनच्याय बांदपा सदांच आमी आसा.
जगनच्याय पिडेत आमी आसा, जगनच्याय परिस्थितीत आज आमी वळोवंक जाल्या तर त्या सैतानान आमकां बनायला, फोटयला, गुलामपणांत आमी आसा. तें सगळें जेजूच्या नांवान आमी पयस करया. जेजूस आमकां कृपा दिता. ह्या घडये आमी आमकां समर्पण करतना आमकां धैर्य दिता. आमचो बरोवसो आमचो भावार्थ तो वाडयता. मागया आमी आमचे खातीर मातने आज आमी कोणा खातीर मागत जाय तांचे खातीर मागया. आमची कुटुंबां, आमची भुरगीं, युवसनां, काजारी, जोडी, आमची भाव भयणी आज इंटरनॅशनल विमेन्स डे, आमच्या स्त्रियां खातीर आमी मागत जाय. तांकां मेळचें तें शोशण, तांचेर जावचो अत्याचार आज तांकां एक वस्तू म्हणून वापरता साबार जाणां. तांचे खातीर आमी मागया. तांकांय समय चलोवन व्हरून कृपा दी म्हणून, जिवीत दी म्हणून, मना काळजां रियेकलांची उसवडा म्हणून आमी समय सांग समर्पण करून आमी मागया. तुम सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरचो. तूं सोम्या म्हाका जिवीत दिवचो, जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरचो. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर. जणी आतां बरें म्हणया. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर. आमी मागया परत एक बोणी. तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर, तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या, सोम्या म्हज्या, तुका हांव आशेम तानेर मागया. सोम्या म्हज्या, सोमी आमकां बरी करता, सोमी आमकां कृपा दिता. आसरो सोदून ज्या कोणा खातीर मागता आमकां आशिर्वादीत कर. सगळो संवसार, आमचे राष्ट्र, आमचो देश, समेस भाव भयणी सर कश्टांच्या पिडेश्रेन वायटान संकश्टांत आसल्यांक सुमी आसरो सोडवून दी. सुमी Come Holy Spirit fill us. आसरो सोदून, आसरो सोदून तुजो आयला. Deliver us, sanctify us. In the name of Jesus, we release every blessing, healing, sanctification. Yes, Lord. आसरो सोदून Fill us. तुजो आयला. Thank you, Lord. Thank you. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. पवित्र संवांगातरी आमी मागीं आयच्या दिसा जल्म दिवसाच्या करची मॉरिस फर्नांडीस कुरपुरके कंबा, चिराल सिक्वेरा थाने, 53rd birthday Joseph Seravo, 22nd birthday Izita Dias Vicroli, Maurice Fernandez आणि एक तेसाव जॉन पेरेरा सिंधुदुर्ग कोंकण, तशेंच बाब मॅक्सिम पिंटो तशाय जल्म दिवस तशे खातीर ताच्या तेसावां खातीर आमी मागया. काजाराची एनिवर्सरी वेडिंग ऑफ एलिशा एंड कॅसी. अर्गांदेव आमकां विचारलां फ्रिन्सन कार्डोजा ससान इमॅक्युलेट कन्सेप्शनच्या मनाक लॉयड डिसिल्वा आनी कुटुंब किनिगोळी. डिवायन मर्सीच्या मनाक आश्वत सॅम्युएल उर्वा, एंथनी फर्नांडीस अंधेरी फॉर बिझनेस, वसंत आनी मरिटा आनी कुटुंब बेंगलोर. सक्सेसफुल ऑपरेशन आनी रिकवरी ऑफ हार्ट सर्जरी ऑफ सचिन शेट्टी वसाय. विजय फर्नांडीस बेलतंगडी. बापायचो पाय आनी सगळो बरो जाल्ल्याक डिवायन थ्रू द डिवायन इंटरसेशन एंड मदर मेरी बाय जुली जोसेफ डिसिल्वा सावंतवाडी. हिलिंग ऑफ वूंड बाय मोटेस रुसाय रोड्रिगस आजरा कोल्हापूर. आता समसवे सुमेस्त जे कितें उपकार आमकां मेळ्ळ्यात देवाक आमी अर्घां दिवया. विविध तेसावां प्रत्येक तेसावां खातीर आमी मागता. 10th दावेची एग्जाम बरोवचे खातीर पियूस रोड्रिगस दहिसार, बरे भलायकी खातीर एमेंदा पिंटो आयर्लंड. सेल ऑफ लँड बाय लिओनिला डिसोजा मलाड. पुष्पा सायमन तारदेवो मुंबय.
Alfred Alice D'Souza आणि कुटुंब अंधेरी. Randa to be healed of cancer. बऱ्या भलायकी खातीर आनी तशेंच बरे सर्जरी बरी जावच्या. Peter Mendonça Goregaon तशेंच प्रत्येक तेसांव सीमा कुएलो पलिमार. त्या वतीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. कॉर्पोरेटर अभिषेक गुसालकर महिन्याचो उडास मुंबई. जोसेफ वेस्ली डिसिल्वा Bangalore. Simon and Alice Martis Mumbai. Raymond D'Souza Wakola Mumbai. Birth remembrance of Colin Coelho Andheri. Lina Meneges Gantalgatte Tisra Maina Sudas. Alice Pinto Kaikamba. William Arana first death anniversary Bangalore. Kutman Salanangati Oswald D'Souza Fujir. First death anniversary Ignatius Vincent Castellino. 11th death anniversary Raymond Sequeira Kankanadi. First death anniversary Paul Montero Orcadi. Magdalene Peter Fernandez. Joseph and Mary Gonzalez. Kutman Salanangati Anthony Fernandez Andheri. Francis Keen Fernandez. William D'Souza तशेंच पुलगंदल्यात मेगातीर Anthony Fernandez Andheri. Atesam स्वयं चितesam beton सुमेचन बेसाव आमी जोन घेवया. मिसाजीन गीता सुम्या दिवस बुकांता हूँ पहले प्रवेश गीता में गव्या गीत नंबर ये 23,525 पेज नंबर 25. जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गां दिवस उपकारांक तुझ्या गीतां गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपणी आज तुका हरसिता दया माया तुझी नियाता पातकी जिनी बोगस म्हूण म्हाका आदार करपा बेसा वाशेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जिवीत आम्हा सर्वांक देवान दिल्लें एक देणें आनी ह्या जिविताच्या देण्या खातीर आवाज सुम्या कर्गां दिता आसतना विशेष रितीन हें याजकपणाचें देणें दिवन सर्व रितींनी देवाच्या राज्याची बरी खबर प्रगट करूंक एक अवकाश दैवीक शब्दाच्या मेळांत एकवटीत जावन जियोंक जिणी म्हाका देवान फावो केल्या आसता. आयच्या दिसा हांव देवा कर्गां दिता. प्रत्येक रितीन म्हज्या आवय बापाय पासत भावां पासत आनी भयणी पासत आनी तांच्या कुटुंबा पासत विशेष रितीन मागता. सर्व रितींनी म्हाका येदोळ म्हणसर सर्व रितीचो आदार दिल्ल्या खातीर पाठिंबो दिल्ल्या म्हज्या दैवीक शब्दाच्या मेळाच्या सर्व याजकां पासत हांव मागतां. सर्व रितींनी आमकां आज देवाच्या मोगा विशयान नियाळून त्या देवाच्या मोगाक प्रामुख्यता दिवन पेल्या थंय खरो संबंध त्याच मोगान रसूंक आयची वाचपां आमकां पोणें दिता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. सर्व रितींनी आमच्या जिवितांत हो मोग आमच्या आवयत हावन प्रगट जावचो आनी त्या मरिफात कुटुंबाच्या हेर सांद्यांनी तो मोग आमकां प्रगट करचो आमी अनुभव केला. देखून आज
अंतरराष्ट्रीय स्त्रियांचो दीस आचरसीत आसतना आमच्या आवयां पासत सर्व स्त्रियां पासत आनी आमकां आदार दितेल्या हर एकल्या पासत आमी मागया आमचें जिवीत एकामेकाच्या सांगातपणांत मोगान भरलेलें सांगातपणाचें आनी एकवटाचें जावं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया जायते फावटी देवाच्या मोगाक प्रामुख्यता दिवन जियोंक चुकोवन पडलेल्या खातीर पेल्याक मोग दाखोवन त्या मोगांत एकवटीत रावून सांगातपण दिवंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकां सामी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दुलो बापा आमची काळजां तुज्या मोगान भर आमच्या पातकी सैमाच्यो वंदवण्यो दमोवंक आमकां बळ दी आनी तुज्या आज्ञा प्रमाणे चलोन सर्गींच्या सुखाक आमी पावो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनच्या ससनाक. आमेन. होसेया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा इस्रायेला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय तीं उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा तसो स्विकार कर. बैला बदला आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. आसिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना. गोड्यांचेर आमी आनीक सावार करची ना. आमच्या स्वातांनी केल्ल्या वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना. तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. हांव तांचे अविश्वासपण पयस करून तांकां बरी करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला. हांव इस्रायलाचेर दवा परी पडटलो. साळका भशेन तो फुलतलो आनी लेबनोनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक घेतलो. नवे फांटे ताका फुडटले. ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबनोनाचो परमळ आसतलो. म्हज्या सावळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गोवांचें पीक काडटली. एका दाखवले परी ती फुलतली. लेबनोनाच्या दाका सोऱ्यां परी ती प्रसिद्ध जातली. एफ्राइमाक मुर्ती कडेन आनीक कसलो संबंद आसा. हांव वय हांवूच ताचे मागणें आयकता आनी ताका राखता. हांव एका 5व्या सरू रुखा सारको. म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलोय
जो कोण शानो आसा तोही उतरां समजून घेवं, जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकूं, कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडतात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव म्हजें आयक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव म्हजें आयक. वळखून नेनासलेलो एक ताळो म्हाका आयकाता. तुज्या कांदार दवरलेलें जूं हांवें निसरायलें. तुज्या हातांतल्या जडायेच्यो बाटयो हांवें देंवयल्यो. तुज्या कश्टा दगदांत तुवें म्हाका उलो मारलोय आनी हांवें तुका निवारलो. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव म्हजें आयक. गडगडेच्या मोडा भितर तावन हांवें तुका जाप दिली. मेरीबाच्या उदका लागीं तुजी हांवें परिक्षा केली. परजे म्हजे 17 एक कान दी. ये इज्रायला तूं म्हजें आयकलोय जाल्यार. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव म्हजें आयक. पोरको देव तुमचे मदें आसचो न्हय. बैला खंयच्याच देवाक तुमी मान बागोवचो न्हय. इजिप्त देशांतले तुका भायर काडलेलो सर्वेस्पर म्हणटा तो देव हांवूच. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव म्हजें आयक. म्हज्या परजेन म्हजें उतार आयकल्लें जाल्यार, इज्रायलान हांवें दाखयलेली वाट धरलेली जाल्यार कितलें बरें आसलें. तांकां बऱ्यांतलो बरो गोव दिवन हांव पोसतो. कडपांतल्या मोवान तांकां दादोशी करतो. श्लोक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोसो देव म्हजें आयक. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. पातकी जिणी बदला म्हणटा सोमी सर्गींचें राज लागीं पावला. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. जेजून सदुसेवांक सरकी जाप दिल्ली पळोवन शास्त्रां मदलो एकलो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेसां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपादेस हो. आयक तूं इज्रायला. सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलोच धनी. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या सक्तेन सर्वेस्पर तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो हो. तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हाचे प्रास व्हरतो उपादेस दुसरो ना. तो वळतो शास्त्री जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री, सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच आनी ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन ताचो मोग करचो आनी आपणा बरीस पेल्याचो मोग करचो. हें सर्व होम, बेटवणी आनी बलिदाना प्रास कितलेंय वर्तें.
ताची जाणतिकायेची जाप आयकून जेजून ताका सांगलें, देवाच्या राजांतय तूं चड पयस नाय. उपरांत कोणेंच ताका खंयचीय सवालां करूंक धैर्य करूंक ना. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भवनांनी भयणीन आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां विशेश रितीन आमकां देवाच्या मोगाक प्रामुख्यता दिवन आमच्या जिवितांत हेरांतय बरो संबंद रुथा करूंक उलो दितात. त्या खातीर देवाचो मोग आमचें जिवीत चलयता म्हणलें सत जेजू उगडापें करता आनी तेंच पयलें वाचप आमच्या मुखार दवरता. त्या खातीर पयल्या वाचपांत विस्तार रितीन आमी आयकलेलें आयचें पयलें वाचप आमकां खंयच्या रितीन देवांतय देवाच्या सांगातपणान आनी देवान दाखयलेल्या वाटेन चलिल्लें जिवीत पांचव्या धर्ते बरी आमची जिणेची वाड करता. आनी केदाळा आमी संवसारी संगतींक महत्व दिवन आमच्या हातांनी रचलेल्या संगतींक चड प्रामुख्यता दिवंक पावता. त्या दाळ आमची जिणी कशी कश्टांची जाता म्हणलें थंयसर विवरसिलां. देखून आज आमी ही दोनी वाचपां आयकत आसतना विशेश रितीन देवाचो आदार मागया. देवान आमकां रचला म्हणलें उडास दवरया आनी देवान ताचें मिसांव करूंक आनी ताच्या मोगाक सरी जावन आमची जिणी ह्या संवसारांत जियोंक आपयलां म्हणलें चिंता पाठोवन आमची जिणे जियोवया. त्या खातीर शास्त्रान एक सवाल जेजूक विचारलें. नियमशास्त्राच्या त्या सगळ्या संगती पैकी तीव्र उपादेश खंयचो. देखून जेजू ताका स्पश्ट करता, सर्व रितींनी सगळ्या संगतींनी आवरात जाल्ल्या त्या संगती मारिफात देवाचो मोग कर आनी त्या देवाच्या मोगाक सरी जावन पेल्या थंय बरो संबंध रस म्हूण तो उलो दिता आसतना तो शास्त्री तें खंडीत जावन महत्वाचें म्हणलें वळखून घेता. आनी त्या मारिफात आज आमकांय ह्या प्राचीन काळार जेजूचे कश्ट मरण नियाळच्या हर एका भावा भयणींक जेजू तेंच आपोवणें दिता. देवांतय फाटीं परतोवंक देवाचो मोग आमकां ती गरजेचो म्हणलें समजून घेवन त्या प्रमाणे पेल्या थंय खरो संबंध रचूंक उलो दिता. देखून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. आमेन. गीत नंबर सी 19 502 102. अर्गां बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता. भोपून घे सर्व सामचे तुका मी समर्पिता. पुंडो गोवासो आनी वायंदाकासो काणी किरकोळ तरी गुरगो मोगासो. पुंडो गोवासो आनी वायंदाकासो काणी किरकोळ तरी गुरगो मोगासो. अर्गां बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता. भोपून घे सर्व सामचे तुका मी समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस जादवाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. दयाळ बापा, आमी भेटोवंक हाडल्यान त्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजी दिश्ट घाल. ती तुका मानता तसली जावं आनी आमकां थारण जोडूंक उपकारूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दंडवण दितना उगणांचें तूं बोळ मोडताय. आमची मनां उंच उबारताय. वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पो तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत हें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावर्त सोगुट परगटोया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलें आमा सुमेस्तां. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची खाकलोत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगत्यांत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. ओंकार मरिये देवाचे माया संगती भगवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मन व्हरल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया.
आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. भलायकी मेळटली. गीत नंबर डी 7:7 पान संको 165 पेज नंबर 165. मोगन बरो सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका दिवू जिनी नंदन करता. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत केमून मागता. म्हाकाच तुका दिवू तुजे थंय एक जाता. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा ह्या बलिदानांत आमकां वांटो दिवन तूं आमच्या काळजांनी घालताय तो मोग आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक फळादीक जायसो कर आनी आमी सर्गार पावसर तुज्या जिवान आमकां अदीक अदीक बर. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवड नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेजू हांव काकूत मागता दितोलय म्हूण पातयता. सर म्हजी पातकां काटाळता आयच्यान ती सकळ सांगता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मरी आशिर्वाद दिव आमकां
भाग्यवन क्रुसाचे करुवेन देव आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान